काल आमी आयकले की आमचो जो एक साथीदार आसा, कलीग आसा, नीरज बांदेकार, तो आपल्या काणकोणा घरा वतालो आनी तितल्यान एक गाय काय बैल तो आजून कळुना उडलो आयलो आनी ताच्या मुखार म्हणजे तो जो कार चलयतालो त्या कारेच्या बनेटाचेर पडलो. ताका लागून ताचें बनेट डॅमेज जाला आनी मुखार येवपी कारीकूय ताणें धक्को दिलो आनी त्या कारीचे बॅग्स आसता पळय ती फुटली. आनी हो अपघाताक तुमी पळयत जाल्यार कोणूच जबाबदार ना, तो कारवालोय जबाबदार ना आनी ती गायी जबाबदार ना. अशा अपघातांक जबाबदार कोण? होच विशय घेवन आमी आयिल्ले आसा तुमच्या मुखार आनी ह्या विशयाचेर उलयतले की रस्त्यार सोडपी गायो आनी तांकां लागून जावपी अपघात. आतां हो एकाडेमीक विशय न्ही, लेट्स बी व्हेरी प्रॅक्टिकल अबाउट इट. ह्यो गायो कोणाच्यो तरी आसता, कारण आमी पळयता एका विशिश्ट वेळाचेर त्यो गायो थंयच्यान वता, तांचें दूद काडटा आनी परत येता. पूण मागीर जेन्ना त्यो रस्त्यार बसता तेन्ना तांची ओनरशीप कोण घेतलो? आमी हें म्हणना की गायेची ओनरशीप घेवन ताका व्हरून तुमी तुमच्या गोट्यान बांदची, पूण तुमचे कडेन जर चरपा खातीर जागो आसा जाल्यार त्यो चरपाचे जाग्यार ती आसची. आतां हो विशय फुडें व्हरता आसतना आमी पळयलें की ह्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी जेन्ना तुमी खंयच्या हायवेचेर वता तेन्ना तुमकां डिपर मारून गाडी चलोवप डिफिकल्ट जाता. तुमकां फूल मारूनच गाडी चलोवची पडटा. जे गाडी चलयता तांकां कळटलें हांव कितें म्हणटा तो. फूल मारचीच पडटा, मागीर मुखावेलोय बेजार जाता की फूल मारून आपल्या तोंडार मारता, पूण जर डिपर मारली जाल्यार गाय अशी केन्ना येत मुखार आनी तुमी केन्ना ठोकीत हें कळपाक डिफिकल्ट जाता. आतां ह्यो गायो रस्त्यार येता कित्याक? आमी पळयलें आनी आमी कांय शेतकऱ्यां कडेन उलयले ताजे प्रमाणे अशे कांय शेतकरी गोंयांत आसा जे गायो तर पोसता पूण मागीर त्यो सोडटा त्यो रस्त्यार सोडटा, त्यो रस्त्यार बसता, आपल्याक जाय तेन्ना परत घेता आनी मागीर त्यो परत रस्त्यारूच आसता आनी हाका लागून अपघात जाता. आमकां याद जाता जेन्ना फ्रांसीस सार्दिना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना हो विशय तेन्ना आयिल्लो की रस्त्यार गायांक जावपी अपघात. सो तेन्ना फ्रांसीस सार्दिनान पुलिसांक काम दिल्लें की काडा गायो आनी तुमी खंय तरी त्यो गायो रस्त्या वयल्यो काडा आनी खंय तरी घाला. पूण तें सारकें नाशिल्लें, कारण मागीर आमी पयले खूब कडेन अशे फोटोय आयिल्ले. तेन्ना त्या टायमार व्हिडियो तितलो प्रचलीत नाशिल्लो की गोरवां फाटल्यान पुलीस धांवता आनी तांकां धांवणयता. पूण दॅट इज नॉट फेर, कारण आमचे पुलीस फोर्स आर नॉट मेंट फॉर गोरवां धांवणोवपा खातीर. तांचे खातीर एक वेगळो व्याप आसता, तो व्याप तांकां करचो पडटा, ती वेगळी गजाल. आमी पळयलें की सरकारी स्किमी आसा, तातूंत गोशाला काडिल्ल्यो आसा, तातूंत कॅटल दवरपा खातीर पॉन्ड्स करपाच्यो आसा. त्या स्किमीचे खुबशे जाण फायदो घेना. शेतकरी काडटा, गाय रस्त्यार सोडटा आनी ताका लागून जाता अपघात. दोन गजाली. एक फॅक्टर म्हणजे गोशालान गायो व्हरच्यो पडटा तेन्ना गोशालान गायो जे जर खंयचोय मालक अशें म्हणटा की ही म्हजी गाय, जाल्यार त्या मालकान जेन्ना क्लेम करता तेन्ना त्या मालकान जबाबदारी घेवची पडटा आनी मागची पडटली चूक त्या लोकां कडेन ज्या लोकांच्यो गाडयो पडल्यो किंवा त्या गायचेर मोखून तांकां अपघात जाले. फक्त गोशालेन वचून फायन भरून गाय परत हाडली आनी ती परत रस्त्यार सोडली हें जावचें ना. तांणी आपली जबाबदारी मानची पडटली, कारण अपघात जेन्ना जाता तेन्ना लोकांचे जिवूय वता. आमी पळयल्या की ह्यांनी सोडिल्ल्या कारणान ती मूक प्राणी आसता, गायांक बाबड्यांक खबर नासता खंय बसप, तेचो बरो जागो बसलो पळयलो की ती बसता आनी खुबशे कडेन तांचेर ट्रक वता. आमी कुर्टी खांडेपार हो एक असो स्पॉट आमी पळयलो आसा जंय गाया वयल्यान ट्रक वताच वता. आतां त्यो गायो कोण धाडटा? शेतकऱ्यांच्यो 2-3 जबाबदारी. एक जबाबदारी की तुमी रस्त्यार गायो सोडल्यो आनी तुमच्यो गायो धरल्यो जाल्यार तुमी सगळ्यांची माफी मागची पडटली, कारण तुमी तुमच्या खातीर आनी तुमच्या निश्काळजीपणा खातीर लोकांचे जीव वता. तुमी स्वता त्या जनावरांची माफी मागची पडटली, कारण ती इंजर्ड जाता आनी कांय वेळार अशे अपघात जाता की जाका लागून ते मरता. आनी तिसरी आनी म्हत्वाची गजाल आमी जी पळयल्ली आसा, जी नोंद करपाक जाय की गायो प्लास्टीक खाता. आमी कांय गोशालां कडेन उलयले आनी आमकां कळ्ळें की गोशालेन गेल्या उपरांत तेन्ना तांकां जेन्ना एक आमी हिरवो चारो दिता तेन्ना तो तांकां पचना आनी कांय टायमान त्यो मरता. आनी एनिमल हजबंड्रीच्या डॉक्टरांनी आमचे कडेन उलयतना कन्फर्म केल्लें आसा की जेन्ना पोस्टमार्टम करता तेन्ना तांच्या पोटांतल्यान प्लास्टीक येता. प्लास्टीक खावन गायो मेल्ल्यो आसा. आतां तुमी म्हणटले हाका मदींच कितें जालें की गायेंचो पुळको आयलो आनी व्हिडियो काडलो, कारण गाय हो विशय फक्त शेतकरी आनी गाय पुरतो मर्यादीत ना. हो गाय हो विशय सद्या आमच्या जिवनाच्या रिलेटेड आसा.
हांव बाकीच्यो धार्मीक गजाल उलयना, बाकीच्यो आनी कांयच गजाली उलयना. म्हजो सादो सरळ गोंयकार म्हणून म्हणणें आसा. जेन्ना हांव स्कूटर घेवन वता, जेन्ना हांव कार घेवन वता, तेन्ना म्हाका रस्त्यार 10 फावटी चिंतचें पडटा की खंय गाय आसतली काय म्हणून. आमी पळयता पाजरकणी सारके एरियेन गेले आनी खंयच्या एरियेन गेले जाल्यार गायो इतल्यो आसता की थंय बसलेल्योच आसता. तो एक्सिडेंट जावप आनी जर जायना जाल्यार तुमी नशिबान म्हणप, कारण एक्सिडेंट जाताच. सो जबाबदारी कोणाची? आमी सरकाराचेर परत परत घालूं शकना, कारण सरकार परत परत येवन रस्त्या वयल्यो गाडयो कुशीक काडच्यो ना. जबाबदारी आमची तुमची बी. त्या प्रत्येक मनशाची जो शेतकरी म्हणून आपूण गाय घेता आनी नंतर ती गाय सोडटा, त्यो गायो सोडप ना. लोकांचे जिवीत हानी जाली जाल्यार तुमकांय बी तितलेंच वायट दिसपा जाय, कारण तुमच्या निश्काळजीपणाक लागून लोक रस्त्यार मरता. तुमकां तितलेंच वायट दिसपा जाय, कारण तुमच्या निश्काळजीपणाक लागून चारो खावपी गायो सद्या प्लास्टीक खाता आनी मरता. आनी तुमकां तितलेंच वायट दिसपा जाय, कारण गोशालेन गायो व्हरून बांदच्यो पडटा. आय एम लुकींग एट अ डे, म्हाका असो दीस, असो एक गोंयकार म्हणून जाय जेन्ना ह्यो सगळ्यो गोशाळा बंद आसपा जाय. गायो प्रत्येक आपल्या धन्या कडेन आसपा जाय, मालका कडेन आसपा जाय, आनी मालकान तांची काळजी घेवपा जाय. गोशाळा हो कॉन्सेप्ट आयलोच हेज्या खातीर, कारण मालक काळजी घेना, कांय टायमाचेर नाका जाल्लीं जनावरां काडून सोडून दिता किंवा तांचें दूद मेळना जाल्यार की तांकां सोडून दिता. आमी इतले इनह्युमन जावंक शकना. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब, आनी हांवें सांगिल्ल्या विशयाचेर यू मे डिसएग्री ऑल्सो, यू मे एग्री ऑल्सो. प्लीज कॉमेंट एंड टेल अस. इवन इफ यू आर डिसएग्रींग, we respect your opinion, but whatever is your opinion should be a very biased and विचार करून आयिल्ले ओपिनियन आसपा जाय. एंड इफ यू एग्री ऑल्सो आनी तुमकां दिसता की आमी कांय पॉयंट घालपाक विसरले जाल्यार सुद्दां तुमी कॉमेंटान सांगा. पळयत रावात गोवा न्यूज. तुम्ही पळयतात GNH.